Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. तुमका खबर आसा बाणस्तारीचो जो एक्सिडेंट केस आहा तो दिसान दीस कॉम्प्लिकेटेड जायत आसा. तो लोक चार लोक म्हणटा तिची बायल चलयताली, चार लोक म्हणटा तेचो घोव चलयतालो. अशें करून न्ही, खरें म्हणत जाल्यार न्ही, मिसगायड जर जालें ती केस सहज भायर उडयतली अशें दिसता. आनी खरें म्हणत जाल्यार न्ही, तो दादलोच पळय कोण आतां अरेस्ट केल्लो आसा तोच परेश, तेणेंच खरें गाडी चलयल्या म्हणून जी फाटल्यान गाडी आसली तेंच्यांनी ताका पळयला. गाडी जशी एक्सिडेंट जाल्या उपरांत बोलून जसो उगडलो, तेणें गाडी उगडून मोबायल घेवन तो धांवला आनी पांयान अशी गाडी तेणें दार उडय धांपला तें पळयला. आनी लोकांनी कितें केलें, थंयसर पळय तो पडले तेंचेर लोकांचें लक्ष गेलें, परेशाचेर कोणाकूय लक्ष दिना. आतां त्या बायलेचो एक आसा, बायलेन कितें केलां, ती पियोन टायर्ड आनी तिणी आपल्या सिटा वयली काडल्या, आपल्या सिटा वयली काडून ती हांगा येयली. खंय येयली, ड्रायव्हर सिटार येयली. म्हणजे ती आपूण हे पळय कितें आसा, पुरावे कितें आसा ते नश्ट करपाचें काम तिणी केलें. तिणी खरें म्हणजे नश्ट करपाचें काम केलें. तिका खरें म्हणजे घालपाक जाय तितून, पण FIR जर करता जाय जाल्यार ती परेशाचेर परफेक्ट जावंक जाय. हो परेश इतलो हें आसा मदान मस्ती, तुमकां खबर ना. तो रस्त्यार कोणाकूय जर गाडी बिडी तेकली जाल्यार म्हणटा म्हाज्या टायर तुज्या टायराची सुद्दां कि आपल्या टायराक जी किंमत आसा ती तुज्या लायफ भराची किंमत आसा असो म्हणून सांगता तो. इतलो तेका पयशाचो मात मारला. आतां आयले पयले कांय नाका. तेंचे खरें म्हणजे दोगांचे पासपोर्ट कॅन्सल करपाक जाय, तेंचे लायसन कॅन्सल करपाक जाय, तेंकां 2-3 वर्सां गाडी चलोवपाक दिवपाक जायना. सायकलीन भोंव म्हणून सांगपाचें. हे असले बेबदे पॉलिटिक्स मनशाचे घटसाण आसल्या कारणान बिल्डर हे सगळे बिल्डरपणां करून अशे लोकांक पयशे बिशे पावोवन हे सगळे फटींगपणां केले. आतां तेंच्यांनी एक काम करपाचें, प्रत्येक मनशाक 50-50 करोड दिया आनी हे करा, ते तरी सातवन तरी करा. तेय करूंक ना. आज पर्यंत कोणें तेंच्या फॅमिली कडेन वचून कितें सांगूंक ना, कितें म्हणूंक ना. अरे तेंच्या घरान ऑन द स्पॉट एका घरान 2-3 मडी येता, म्हणजे कितले लोकांचे हे जाता, कितलो लोकांक त्रास केला हेंच्यांनी. आनी अख्खे गोंय हारले हे केशीक लागून, ही अशी बाणस्तरी एक्सिडेंट म्हणून. प्रत्येक फावटी हो परेश टायट आसता, ताका इतले पिवपाचे जाले, ताका आग्वाद दवरा आनी ताका थंयसर पिवपाक बाटली बिटली धाडा. पियोनी थंय रावानी, थंय मजा मारुनी ताका, लोकांक काबार करपाक न्हू ताका. आनी ताका खरें म्हणजे तो आतां हायकोर्टान बेल मागपाक गेला. लजूय दिसना, इतलो घमंड आसलेलो ताका, त्या परेशाक इतलो घमंड आसलेलो, त्या परेशान लोकांक असो रस्त्यार खंय मातशें सुद्दां लागले जाल्यार तेमा उलयतालो तो. आज तेजो घमंड भितर पडलो, लोकांक भितर सांगपाक नाका ताका आतां. आनी आतां आपल्याक बेल जाय म्हणटा तो, आनी तोंड हें करून रावता. आनी ती बायल ती खरें म्हणजे पळय असेंब्लीन न्हू एक कायदो काडलेलो, कितें म्हणून की जो ड्रायव्हर आसा तेजी ती गाडी न्हू, पण जेची ती गाडी आसा खरें म्हणजे तेजेरूय ऑफेन्स जावपाक जाय अशें म्हणून हेंच्यांनीच कायदो, ह्याच 40 चोरांनीच केल्लो तो कायदो. त्या कायदो तेंच्यांनी केलो आनी तेच तेंच्यांनी रोखड्या रोखडे पुलिसांक सांगून सगळें जैसे ते करून कांय न करून काबार करून मेळ्ळे. ते बायले खरें म्हणून जाल्यार ती उबी रावपाक तिका ताकद नासली, तिका व्हरोन पुलीस स्टेशनार बसोंक जाय आसलें, तेंय केलें ना. रातचे बायलेक हाडपाचें न्हू तें बरोबर आसा, पण बायलेक जेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना तिका व्हरोंक ना, तिचें मॅडिकलूय करूंक ना. ती आपुणूय पिता एज ए ओनर गाडयेची, आपुणूय टायट आनी घोवाकूय टायट करता म्हणजे चलयता ताका. तिचेर तो गाडी असले पिवपाक बेबद्यांक दिता म्हणून तिचेर वेगळी केस जावपाक जाय, वेगळी केस जावंक जाय. तिणें पुरावे जे आसा ते नश्ट करपाचो प्रयत्न केला तिणें, म्हणून तिचेर ती वेगळी केस जावपाक जाय. ह्या केशीन ताका घालपाक जायना आनी जाता तितले बेगीन. आतां दिसता जर मिनिस्टरांक बी कितें आपली सोयरी दायरी आनी आपले सगळे जर हे आसा आनी तो कोठ्याधीशी आसा अशें म्हणून आयकता, त्या कोठ्याधीशांनी एकूच करपाचें की प्रत्येकाक 50-50 लाख दी पयली ऑन द स्पॉट, ऑन द स्पॉट दी. हांव जाल्यार जजाक सांगता तेजी हे पळय तो गेला हायकोर्टान की बेल कॅन्सल हे कॅन्सल करचें म्हणून रिमांड, ते सुद्दां ताका करचें दिवचें न्हू. आनीक म्हयनोभर दवरपाचो ताका, ताका कळोंक जाय की आपल्याक जो मद आहा तो कसो जिरयता तो. फाटी नोट केल्ले आसा बायलां सोच्या नंतर पुलीस फोन मारून हाडटा. आगो कितें आसा खबर आहा, आतां कितें आसा कायदो आसा पळय तो गरिबांक लागुनूच आहा, ना श्रीमंताक लागुनूच आसा. म्हणजे श्रीमंताची बायल स जाल्या उपरांत हाडूंक जायना, पण गरीब जर आसा जाल्यार तिका भरभरी धाडपाचे. हो हे मिनिस्टर पळय आहा, हेच कायदे मोडटा, हेंचेच कायदे हे आनी हेंच्यांनीच पाड घातला. तीच जर कोण गरिबाची बायल आसलेली तिका व्हरोन बसयतले आसले, हाडटले आसले, इतलो जमा जाल्या कारणान सगळ्या जाणांक घेवन येतले आसले, पण ताका घेवन येवंक ना.
पण खरे कायद्यान सो उपरांत एज पर लॉ बायले काढूंक जायना. त्यांच्यानी त्या घराकडे लोकांनी जेव्हा जमा झालो त्यांना तिका घराकडे पुलीस धाडपाचे आणि थंय तिका दवरपाचे आणि दुसरे दिसा हाडपाची. हांगा बोवाळ झाल्या बरोबर ती काढली लिपली, त्या कोणाचो तरी फोन गेला असतो की बाय तू लिप म्हणून, आणि सगळे नाटक सगळे मागीर सगळे नाटक. हे सगळे मिनिस्टरांचेच सोयरी दायरी असल्या कारणान हे सगळे असे पाड घालून दवरला. लोक मेले बाबडे एका घरान दोन दोन तीन तीन मडी झाली. तो आको भुरगो एक मेलो थंयसर ऑन द स्पोट, ताका म्हाज्या त्या फ्रेंडान दोळे धापले तेजे. कितें पळोवपाचे आवय बापायन, कितें अन्न पाणी कशें खावपाचे, हे असले ते करपा सारके. पियोन जर तुमकां इतलो मत आहा तुमच्या भुरग्यांक फुडें दवरा आनी तेजे तरी गाडी घरा मग पळया मुगो कशें जाता. मॅडम ते रोटरी ते मेंबर खंय आनी तेंचे ते लोक ते पार्टी करपाक गेल्ले खंय. पार्टी करपाक तुमी गेले रोटरी क्लबाच्या. रोटरी क्लब हरशीं सदांच लोकांक हेल्प करता. आतां कितें आसा, हे एक्सिडेंट करून तेंच्या मेंबरांनी पांच पांच जाणांक उडयले, एकट्या दुसऱ्याची कमर मोडून दवरले, म्हणजे कायमचो पॅरलस करून दवरला. दोग जाण तशें आसा, आं कोणाची मान मोडल्या कोणाची कमर मोडल्या, ताका पॅरलस करपाचे घरांतल्या लोकांनी, हेंची कर्तुबांनी घराच्या लोकांनी पळोवपाचे सगळे. खरें म्हण जाल्यार हेजेर न्हू रोखडे एक्शन जावंक जाय. तेणें परेशान सगळ्यांक 50-50 लाख दिवपाचे आनी का मातशें तरी कोर्टान केस येता म्हण आसत तरी तशें जावपाक जाय. पुलिसांची हितून खूब चूक जाल्या. कित्याक चूक जाल्या, पुलीस सदांच अशें फाटल्यान उबर येस सर नो सर येस सर नो सर करून कित्याक ना जाल्यार तांकां खंयसून खंयसून ट्रान्सफर मारता न्हू, म्हणटकूच तांकां तें सांबाळचें पडटा तें पद आनी असलें करता. रोटरी क्लब हेजेर कांय उलयना न्हू, आतां उलयना ते लोक कितें, कित्याक तेंच्या लोकांनी गुन्यांव केला न्हू. पार्टी करता लोकांक मारपाची पार्टी आनी कांय ना.